मुझे नाव रेश्मा फेर्नांडीस म्हणून हांव कोडयाळचींच मात फाटल्या 8-9 वर्सां हांव गोंयांत वस्ती करना आसा. हांव पयलें हांगा वस्ती रितीरेक येवन आसली, मागीर गोंयांत शिफ्ट जाल्या उपरांत हांव गोंया थंय वस्ती रितीरेक येवन आसली पाद्रापाक अशी. हांवें हांगाय पयल्या 4 दीस साक्ष दिल्या. हांव 2009 तेन्ना म्हाका मुस्तू कस्ट आसलें. मुस्तू म्हळ्यार जेवंक गत नासलें बरी, तितलें म्हाका कस्ट आसलें. मात म्हाका एक कुमो केल्ली एका पाकिस्तानी चेडवान दुबय वचून म्हज्या भुरग्यांक हाडून दुबय वचून एक काम मेळचें बरी. थंय हांवें काम करन कस्ट आसलें. म्हजे कस्ट म्हज्या घरच्यांक गोत्तू जायनासलें, म्हळ्यार हांव आसुनूच आसतलें. केदाळ म्हळ्यार म्हज्या तोंडार एक आसो आसतलो, हांवें आसचें सोडूना. आनी म्हज्या घरच्यांक सुमेन गोत्तू नासलें, म्हज्या खुद्द आवयकी गोत्तू जायनासलें, तशें आसतलें. आनी हांव बसार येताना हांवें बायबल वाचून येचें, म्हळ्यार आमकां घरांतून 1 घंटो तशें ट्रॅवल आसतना हांवें बायबल वाचून येचें. आनी म्हाका हांव बायबल वाचतना हांवें रडचालें. मागीर एक फावटी जॉबाचें तें फूल तो एक हांव वाचून हांवें चिंतलें आनी हांवें रडचें न्ही. म्हळ्यार रोडोनी काही करूंक ना, आतां देवान म्हाका दिलां तें हांवें एक्सेप्ट करूंक आसा आनी हांव ताचे खातीर झुजतली म्हूण. मागीर म्हाका इल्ली भलायकी बिगडल्या वेळार म्हाका गांवाक येवचें पडलें. म्हळ्यार डाक्टरांनी सांगलें आनी तुका थंय काम करूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार तें 24 hours एसीन बसचें पडटा. एक फायब्रोमायलेजिया म्हणून एक पिडा आयिल्ल्या वेळार म्हजें आंग सुजलें. म्हजी मामी आसा तिचो पूत म्हजे उठाल्लो, हांव एक ऑफिसांतून येताना म्हजें आंग पुरा सुजलें. थंय टेस्टाक येताना डॉक्टरांक कालें म्हणून कळोना, पुरानी कालें केल्यार कांय कळोना. मागीर एक गायनोकॉलॉजिस्ट म्हणाली तुका अशें पिडा आसूंक पुरो तूं कोडयाळ वच म्हूण. हांवें हांगा KMCक फोन करतना डॉक्टर म्हणालो तुजे ऑर्गन फेलियर जावंक आसा, ती 1 दीस जातलो गी 1 हप्त्यान जातलो गी कळना, तूं गांवाक ये म्हूण. हांवें देवाचेर भरोसो सांडूना, हांव गांवाक आयलीं, टेस्ट केले. म्हजे कितले 12 फावटी कितल्या रागात काडलां. KMCक धाडलां, बॉम्बे धाडलां, कॅन्सर आसा कोण. पूण गॉड इज ग्रेट, प्रेज द लॉर्ड, म्हजे पुरा टेस्ट नेगेटीव आयले पुरा. आनी म्हळ्यार तुका एक फायब्रोमायलेजिया पिडा आसा, ती आयसोलेटेड, आनी तुका नुकसान ना, तुजें आंग सुस्ता चलता, मात दूख आसतली म्हूण. दूख म्हळ्यार कशें म्हळ्यार एक चिमटो काडल्यार तुमकां एक चिमटो, म्हाका ते हॅमरान मारिल्ल्या बरी तशी दूख म्हज्या आंगाक. पूण हांवें वखद आनी करोना. हांव गांवाक येवन म्हाका काम सोडटना तेंय टेंशन जालें. म्हजीं 2 भुरग्यांत म्हळ्यार म्हज्या घोवातून म्हाका सपोर्ट म्हूण नासलो. ताणें बिझनेस करचें, म्हजें भांगार इकोवन आनी पुरो बिझनेस करचें सोडचें, काही एक ताणें एक धैर्य दिवचें, वा तूं काम कर, हांव तुका धैर्य रावन वता, तें एक उतार म्हूण नासलें ताचें तावन. एक टेंशन जालें म्हाका थंय एक, देवा हांव आतां काम सोडून गांवाक येतां, आतां हांवें गांवांत वचून कालें करचें, 2 भुरग्यांक धाकटीं कशें हांवें सरचें. पळय थंय म्हजो बॉस आसतलो तो फ्रेंच, ताची बायल कोलंबियन. आमी सांगाता बसतल्या, तिणें म्हज्या बॉसाक येवन सांगलें तें बरें काम करता, इतलें तें डेडिकेशन ताच्या कामां थंय आसा, तूं ताका गांवांत तूं काम करूंक एक अवकाश कर दी म्हूण. मागीर ताणें वचून HR उठयलें, तो लेबनीज. म्हळ्यार हांवें सांगचें कालें म्हळ्यार देव दुसऱ्या जात जावंक पुरो, दुसऱ्या देशाचें जावंक पुरो, पूण एक आंग धाडल्या बरी, एक तांच्या मोतीक उजवाड घालता. हांवें पाद्रापान म्हाका एक CD वांटिल्ल्या वेळार म्हाका एक CD मेळिल्ली आंज बोडव्या विशयांत. म्हळ्यार तुका एक आंज बोडवो म्हूण आसत देवान एक धाडलेलो, तुजे सांगात आसतात म्हणल्या बरी. तशें ताणें HRान म्हळें हें चेडूं खंयच्या देशाच्या खंयच्या कोणशा गेल्यार काम करता, तितलें ताका डेडिकेशन आसा, देखून आमी काम दिया म्हूण. तशें म्हाका काम मेळ्ळें आनी तांणी सांबाळी बरो दिलो. हांव आतां इतल्या वर्सांत हांव न्हू आमच्या कंपनींत कोणय कितें अवकाश ना, हांगातून काम करनासा. सो ते एक देवाचें बेसांव म्हजेर, ताची कृपा आसा म्हजेर. मागीर हांव आतां हें कोवीड जाल्ल्या वेळार कोवीड इंजेक्शन काडून गेलें सकाळीं. हांवें एक इंजेक्शन काडून गेलें डोस कोविडाचो 2nd डोस जाल्ल्या तेच्या 10 दिसांनी म्हज्या पांयांची सकत वचूंक सुरू जाली. सकत अशी गेली की म्हळ्यार म्हाका हांव पयलें चलतली 45 मिनिट्सांनी पुरा वॉकाक आनी येतली. 10 मिनटां चलतना म्हजे पांय बेंड जावचे, म्हज्या अँकलाचे ट्विस्ट जावचे आनी पुरा म्हूण. थंय टेस्टाक येतना तांकां म्हळ्यार नांव नातिल्ली पिडा म्हूण तांकां कांय कळना. आनी थंय कशें गे म्हळ्यार डॉक्टर सांगिनात न्ही ओपन कोविडाच्या इंजेक्शना वरवीं तुका ती पिडा आयल्या म्हूण. मागीर तांणी थंय वखद केलें, कांय फायदो जावन हांव मागीर म्हजी मामी आसा तांगेर आयली. हांगा डॉक्टरांनी म्हणलें तुका अशी अशी पिडा आसा, तूं न्यूरो म्हणलो म्हाकाय सांगूंक जायना, तूं रुमॅटॉलॉजिस्टाक शिनोस, ताणें बरोवन दिल्या शिवाय हांव तुका ट्रिटमेंट दिना म्हूण. मागीर हांव व्हिलचॅरार आसली त्या दाळा. मागीर रुमॅटॉलॉजिस्टान म्हळें तुका ह्या पिडेक नांव ना, ही रिसर्चार आसा, आमी एक लागशिल्लें अशें सोदून काड, पुरा पिडा बरोवचें आनी तांणी क्वेश्चन मार्क घालचें नांवाच्या सायडीक एक क्वेश्चन मार्क, तांकां गोत्तू ना कालें म्हूण.
मागीर तांणी म्हाका इंजेक्शनां दिवंक सुरू केली. इंजेक्शनां म्हळ्यार कशें म्हळ्यार एंटीबॉडी इंजेक्शनां ती किमो दितात पळय तशेंत एंटीबॉडी सगळो दीस एडमीट काडून ते करूंक घाल्लें. मात ते पुरा सोंसूंक सकत देवान फुल्ल कुरपा दिली. कित्याक म्हळ्यार हांव बेड्डार आसली, म्हाका पांय हालोवंक जायनासले, पूण हांव आसूं नासतली. कित्याक देव म्हजे सांगात आसा न्ही, हांवें आसचेंत. कोणी म्हाका विजीट करूंक येतात, म्हजे खातीर मागोवंक येतात, म्हजो आसूं पळोवन तांकां अजाप जातालो. इवन डॉक्टर आतांय म्हणटात कितलें जाल्यार तूं आसूं नासताय न्ही, तुका पळयतना आतां बसुल्लो पळयतना तुका पिडा आसा म्हूण कळना न्ही, म्हूण तांकां अजाप जाता. आनी सकत आनी कृपा म्हाका देवान दिल्या. आनी जॉबाचो बुकांत 1:21 आसा, तुवें विनगो धाडिल्लोय, विनगो व्हरताय, तुवें दिल्लें तुवें पाटींग हाडून गेलें. पूण मागीर आसा जेरेमियाच्यान तूं म्हाका दिसता 30:17 घालेंगी, हांव तुका भलायकी पाटीन दितलो, तुजे गूण हांव गूण करतलो म्हणी आसा. हांव म्हजें टेस्ट जाताना पाद्रापान शिकयलें ते जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हूण ते हांव म्हणून येतलें. खंयचे टेस्ट तुमकां हें जावचें ना. म्हजे इतले ब्लड टेस्ट जाल्यात म्हळ्यार 60,000 70,000 हांवें खाली ब्लड टेस्टां करशिल्ल्यात. म्हजें हार्ट स्कॅन केलां, कित्याक म्हळ्यार म्हाका लंग फायब्रोसीस आसा म्हूण आयिल्लें. हार्ट स्कॅन केलां आनी MRI केला, ब्रेन आनी स्पायन. पेट स्कॅन केला. पेट स्कॅन करतना म्हाका इतलें एकपटीचें बेन दिसलें, पूण हांव तें साम आसा साम 23:4 फालकेन जावन चलान तरी कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना. कित्याक पिडा शिडा गूण जातली, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय, तूं म्हाका दैत दिताय म्हूण. हांव तें साम म्हणून तूं त्या मिशिना भितर गेल्या. मागीर म्हाका काल जालां गुर्तुना, कित्याक म्हाका तें वोकात एपडी तकलेक येतना तें ब्लँक जाता मोत. आनी हांव म्हजें फुल्ल अंतू म्हाका इंजेक्शन दितना एवरी इंजेक्शन हांव काणूंक ताणें इंजेक्शन सुरू केलें म्हणटना हांवें कानाक आराधन घालचें, हाचेर मोबायल ऑन करना आराधन घालचें. कित्याक म्हळ्यार मागीर ताची दूख इल्ली विचित्र. पूण आतां इतलो मुसर त्या 3.5 वर्सांनी हांव व्हीलचॅरांत रावन आज म्हाका आतां अशें बॉडी जाय जें म्हणून हांव बॉडी काडून घेता, कित्याक म्हळ्यार पावस येता खंय निसरान जाल्यार म्हूण. पूण हांव बॉडी नासतना आतां 35 मिनिट्स चलतां येता आनी आकाश जावन आसता. कारण देवान दिल्ली ती म्हाका कुरपा सकत ते एक लढाई करूंक धैर्य बळ आनी ताणें म्हाका केदींच सांडून घालूं ना. देखून हाचे खातीर हांव देवाक अर्गां दिवन आसा. आनी हांवें एक मिस्टेक केलो, हांवें सांगिल्लें न्ही, हांव 4 वर्सां आदीं येवंक आसली, त्याला एक निमती म्हजी म्हळ्यार आवय म्हजे शिनायली म्हाका येवंक जावना. पूण ते थोड्याच म्हयन्यांनी म्हजी भलायकी बिगडली आनी हांव हली सूख करची ना फ्युचरांत. कित्याक म्हळ्यार तें एक म्हजें एक रियलायजेशन हांवें देवाक दिवचो, तो टायम देवाक दिनासतना सोडलो न्ही म्हूण. सो म्हाका आज म्हणसर इतलें आतां भलायकी पावयलां. आनी एक म्हाका धैर्य आसा की काल परतोन म्हाका एक फिलींग आसा बेगीनच हांव पयलेंच्या बरीच जातलीं. कित्याक म्हळ्यार आतां तुमी पुरा नासून आनी खेळून न्ही, हांवूय पयलें तशींच आसली, नासून खेळून पोदा म्हणजे तशेंच म्हाका परतून देव फावो करतलो म्हूण म्हाका एक धैर्य आयला. देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड.